सांगचे न्ही एक काणी अशी आसा एका इगर्जेच्या घरा मुखार इगर्जेच्या मुखार म्हणजे इगर्जेच्या पदराबाच्या घरा मुखार एका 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 क्रिस्तांवाचें एका स्त्रियेचें घर आसलें कळ्ळें स्त्रियेचें घर आनी ती स्त्रियेची जीब मस्त लांब तिणें केदाळी त्या घराच्या मुखल्या बाल्कनीर बसचें आनी पदराबाच्या घरा पळोवचें कोण येतात कोण वेतात कोण येतात कोण वेतात आनी सगळ्यांनी खबर करची एकच काम एक दीस दनपारा बरार एक खार आयलें आनी पाद्र्याबाच्या घरा मुखार रावलें पाद्र्याबू भायर आयलो आनी तो एक स्त्री त्या खारांत देवली आनी पाद्र्याबान तिका पटलून धरलें आनी हातांत धरून आपूण व्हरून गेलो हिणें थंय पळयलें हिणें पळोवन सुरू केलें वाड्या घरांक फोनां करूंक आरे कोण आयला कोण आयला कोण सगळ्यांनी खबर जाली गेल्ली मनीस 2 घंटे भायर येवंकूच ना घरा भितर 2 घंटे भायर येवं ना ह्या 2 घंट्यांनी सगळ्या फिरकोजेंत व्हायरल जालें सगळो न्यूज गाजा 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 2 घंट्या उपरांत 2-2.5 घंट्या उपरांत ती स्त्री भायर आयली कारार लागीं पदरापान तिका पटलून कपलार उमो दिलो हें पळोवन तिची आणकी तकली विरवली कळ्ळें गे आनी अशें सगळो लोक गुजू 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 उलोवन पाद्र्यापा लागीं आयलो फादर अशी अशी गजाल तुमच्या विशयान मस्त खबर जाली नांव पुरा फाट जाती आसा कशें गजाल पाद्र्यापान सांगलें दनपारा बरा एक स्त्री आयिल्ली वय ती स्त्री म्हजी व्हडली भयण ती गांवांत ना ती धार्मीक भयण पूण तिका लंग्साचें कॅन्सर आसा डॉक्टरान वाचना म्हूण सांगलां फकत 2 म्हयन्याची अवधी दिल्या पयन पाटी उत्तर भारताक वयता कित्याक प्रोविन्स तिचें थंय ती गांवाक आयिल्ली वखदाक आयिल्ली कशें आयल्या भावाक मेळया म्हणून म्हाका मेळोवंक आयिल्ली पाटी म्हजी भयण म्हाका मेळटा की ना गोतू ना देखून म्हज्या भयणीक पटलून धरून हांवें तेच्या कपलाक उमो दिलो अशें म्हणटाना सगळे लोक थंय रडलो सगळो लोक रडलो गळगळ्यान पाद्र्यापाची बक्षाणें मागीं लागली ती स्त्री आयली पाद्र दया कर म्हाका बक्षया आनी पाद्र्या म्हणालो जायत बाय तुका बक्षितां कांय म्हाका कांय बेजार ना पूण आज म्हाका तुजे तावन 1-2 पडी मांस खायचे देखून एक कार्ड करचे एक कोंबी हाडीचे फॉर्मागोसोचे आनी एक गांवची कोंबी हाडीचे जायत फादर खंडीत हाडटा म्हणाली पूण एक उडास दवर कोंबी सगळी काण घेवचे आनी कोंबी काण घेवन कोंबीची पाकां बुड्डून त्या फॉर्मांतोन इगर्जे पर्यंत ती पुरा पाकां बुड्डून येयचे कळ्ळें गे बुड्डून ती उडोवन येयचे तशें करून आयली ती हांगा तेन्ना कोंबी मात आसा पाकां नात आतां म्हणाली पाद्र्या म्हणालो आरे बाय म्हाका कोंबी नाका तूं व्हर म्हाका तुवें ती बुड्डून उडयल्लीं पाकां आसा पळय ती दिल्यार पुरो आरोन हाड फादर खंय थावन हाडचें फादर ती वाऱ्या खंय उबोवन गेल्यान कोण ना कशीं हाडचीं आनी तवळ पाद्र्या म्हणालो तुवें ती केल्ली खबर आसा पळय ही पाकां बरी खंय उबोवन गेल्या ती पाटी काडूंक सादी जाता देखून खबरो कर नाका तुज्या जिबेन केल्ल्यो खबरो जायतेचें जिवीत पाड जावंक कारण जाल्यात ह्या फुडां तशें करूंक वचनाका म्हणाली वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी हेरांची झडती करता हेरांच्यो खबरो करता हांव बागेवंत म्हूण चिंता पूण हातूंत कितल्या जाणांचें जिवीत पाड जाता आमी जाणांकूय देखून जेजू म्हणटा तुमी झडती करची न्हय झडती करचो अधिकार तुमकां दिवंक ना खबरो करचो अधिकार तुमकां दिवंक ना देखून तुमी हेरांक अपराधी म्हूण फैसल करनाकात तुमी अपराधी जावचे ना हेरांक बक्षया तुमकांय बक्षाणें मेळटलें हेरांक बक्षया तुमकांय बक्षाणें मेळटलें देखून आमचे बापा हर एक पटी आमी मागणें म्हणटा संतोशान म्हणटा हात उबार म्हणटा आमी आमचे बापा मागणें
नगे जशें आमी हेरांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस पूण आमी बक्षिता गी आमी बक्षिना जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडीन आमची भक्तां बक्षिनांत हेंच आमच्या बाप्पा मागणें आमकां शिकयता. जर तर आमी हेरांक बक्षूंक तयार ना जाल्यार आमच्या बाप्पा मागणें म्हणची गरज ना म्हज्या मोगाच्या बाबडीन. देखून जेजू म्हणटा हेरांक दिया, हेरांक दिया. कितें दिया? दया दिया, बोगसाणें दिया, बोगसाणें दया दिया, हेरांक दिया, तुमकांय दितले, तुमकांय दितले. भरत्या मापान आलोन दोलोन बरोवन तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. चेपून चेपून पयलें कुर्किलान कोरी बोलताले गो ते कुर्किलान कोली कशें